बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोरये मायेक भेटोवच्याक मानसर्गी वैभवाचो कुडी आत्म्या संगीतिका जेजू घेता. नौकोरांजान संगी स्वागत दिवन मोगाचो मायेक आपल्या सिंहासनार तो बसयता. मोगाचे न्हू, मोरयेच्या राणीपणाच्या ह्या फेस्ता दिसा तिची जिणी नियाळून सोमयाचें आराधन करूंक आमकां हो अवकाश फावो जाला. तर भक्तीपणान आनी देवाचेर आसलेल्या व्हडा गौरवान आमच्या सोमयाक आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोये 20 पेज 30 मान आनी महिमा आराधन तुका सोमया. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे असलो देपोन तुझे लिपो मनशा कुडगेवन आयलो. पाताक मातयेक सांडू मोनी जाऊन जियेलो. हुंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भक्त्याक सदांच दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. निमाण्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो. सेवेन जीवी जरो पाय श्री सांचे धुले. उंडो वाईन मास रगत तुझे कुडीन बदलो. मोजा वगडा सकारात म्हणून सोम्या तुवें शिसाक आदेश दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. आराधन तुका सोम्या. महिमा तुका धन्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.
गाणी उगडाप तुका सुमिया आराधन स्तुती मान आनी महिमा तुका हो दीस पळोवचे भाग तुवें आमकां केलाय सर्व आशिर्वादांनी भरून आयच्या दिसा आमची जिणी पवित्र करच्याक तुजो संगात आमकां पटयलाय सर्व रितीने मोरयेची देख मोरयेच्या जिवितांत जावन वाडची ती दैवी कृपा सदांच ती ससाय आमच्या जिवितांत पाठोवच्या आयच्या दिसा तूं आमची मदगात हजर आसा हालेलुया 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 हालेलुया. जी कोण सर्गी असलेल्या म्हज्या बापाची खुशी करतात ती जावन आसात म्हजी आवय भाव आनी भयण म्हणल्यार उतरां मारिफात देवाची खुशी केलेली तुजी आवय त्या आवयक मोरयेक मान फावो केल्ल्या हर एक रितीन गौरव देवाची खुशी पडलेल्याक दिल्ल्या मोगाळा जेजू तुका आमी अर्गां दिता हांव तुजी स्तुती गाता हांव आनी तुज्या नांवाची महिमा वाखणटा हांव तुज्या संवसारी मिसावा मुखांत तुवें जावन बापाची खुशी केली मात्र न्हय संवसारांत जियोन बापाच्या खुशे प्रकार जियेतल्या हर एकल्याक त्या सर्गींच्या राज्याचो मान तूं फावो करताय हर एक रितीन तो आशिर्वादांचो शिवोर आमच्या जिविताचेर वताय मोगाळ सोमया ह्या त्या बेसांवा पासत तुका आमी अर्गां दिता हांव तुका आमी मान बागयता हांव तुज्या नांवाची स्तुती गाता हांव वर्त्या मोगान मोगाळ सोमया बापाचेर आसलेल्या विश्वासान तुवें तुजें संवसारी मिसांव केलें आनी खंयच्याचीच परवा करिनासतना बापाच्या निर्मोण्या काल तूं चल्लोय सोमया संवसारी विरोधपण हर एक अडखळी तुज्या जिवितांत खंयच्याच रितीचो प्रभाव घालूंक सकनांत खंयच्याय रितीनी तुजी जिणी देवा बापाच्या वाटेन समकोन शांत अडखळ हाडूंक फावो न्हय तसल्यो म्हणलें तुवें तुज्या विधेयपणाद्वारे तुज्या बापा थंय असलेल्या विश्वासीपणाद्वारे बापा थंय असलेल्या त्या दृढ संबंधान दाखोवन दिलें मोगाळ सोमया आज तुजे समकार परत त्या दिनवाशी काळजान हांव आयलां तुजो मोग हांव नियाळटा तुजी कृपा तुजी ससाय म्हज्या जिवितांत आसलेली आयच्या दिसा हांव वाखणटा आज पवित्र सभेंत मोरयेच्या राणीपणाचो संभ्रम आचरसीत आसतना आनी मोरयेच्या जिवितांत तिणें जियेल्ल्या भावार्थी आनी विश्वासी जिविताची देख नियाळून आमच्या जिवितांत ती मानून घेता आसतना तिच्या जिणये देखी पासत तुका आमी अर्गां दिता हांव सोमया तिजें जिवीत उदारपणाचें उदार मनाचें आनी हर एक रितीन पयल्यार थंय सर्व रितीचो खंत हुस्को आसा करचें सगळ्यांक तुजे सरशीन लागीं ओडून हाडचें आपल्या जिणयेच्या देखी मारिफात सगळ्यांक भावार्थाची जिणी जियोंक प्रेरण दिवचें जिवीत आज संवसारांत आसा मोगाळ सोमया ह्या मोरये मायेच्या जिविता पासत तुका आमी अर्गां दिता हांव कीर्तन 113 वाक्य 1-2 Psalm 113 verses 1 and 2 Alleluia सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा सर्वेस्पराचे नाव सदैव जाव आता आनी सदांकाळ वय सोमया कीर्तनगराची ही उतरां आमकां आमची जिणी रचलेल्या दुनिया देवाची स्तुती करूंक आनी ताचें नांव सदां काळ जिणी आखेर पर्यंत गाजोवंक ताका महिमा दिवंक उलो दिता तुजो दैवीक शब्द आनी तुजें तें संवसारी मिसांव आमची जिविता वाट भावार्थाची करच्याक आनी जिणयेंत भाग्यवंतपणान भरलेली आमची जिविता चाल जावच्याक
हर एक रितीन तूं आमकां प्रेरण दिताय. मुखार सुमया तुजो दैवीक शब्द आनी तुजें तें संवसारी मिसाव आमच्या जिणेंत भगवंतपणान भरलेलें जावच्याक जिविता दिशा जावन आसात. मोरये माये तुजे आवय आनी आमचे माये मुखांतर तिणें तिच्या जिवितांत तें पाळण दाखयलेलें मेलफंक्त जिवीत उगडासाक हाडून आमी वावरतान धड जावंक प्रयत्न करता. सुमया विशेष कृपेन आनी आशिर्वादान देवा बापान तिचेर दया दाखयली. सर्व रितींनी तिणें जियेल्ल्या जिविताची चाल संवसाराक प्रेरण जावच्याक ताणें तिका विंचलें. मुखार सुमया आज त्याच मोरयेक तुवें कुर्सार आमची माय करून दिलें. आमच्या जिणयेक ती एक वर्ती ससायेची माय, आदार दिवची माय, कृपेची माय जावन आमी घेता आसतना तिची जिणयेक देख आमच्या जिविताक सदांनीत देवाची कुशी पाळच्यांत तुज्या उतरां प्रकार आमची जिणी भाग्यवंतपणाची करच्यांत प्रेरण जावं दी. कीर्तन 113 वाक्य 5 ते 6, Psalm 113 verses 5 and 6. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा? उंचायेर आपल्या सिंहासनार तो बसला तरी सकला पळोवंक वय सर्गा पृथ्वीमेर दिश्ट लावंक तो भागवता. वय सुमया हे सर्वेस्परा देवाचें उदारपण. वर्तो मोग खंत हुस्को बापान आमचे वयर दवरलेलो कीर्तनगार ह्या उतरांनी वर्णितना म्हज्या जिविताचेर ताणें नदर घाल्ली आनी तें बरें भावार्थाचें आशिर्वादांनी भरलेलें जिवीत आमकां दिलेलें हांव नियाळटां. सुमया विशेष कृपेन आनी आशिर्वादांनी तुवें आमची जिणी सोबयलाय आसता. खंयच्याच रितीन आमचे उणेपण अस्कत कांय लेखाक धरिनासतना जेन्ना एक बोगसाणें आशेवन येवचें काळीज, पातक रडोवन येवचें काळीज तूं सदांच परिवर्तन करताय, बरेपण थंयसर घालताय. बरी जिविताची दिशा, भावार्थी जिविताची दिशा त्या जिविताक तूं लाभयताय. सुमया कितलें हांव तुजे तावन संवसारी बोलवण्याक लागून स्वंत स्वार्थाच्या फायद्याक लागून पयस सरल्याले म्हाका तुवें पयस करूंक नाय. म्हाका रचलेल्या बापान केदींच म्हाका खेडूंक ना, तिरस्कार करूंक ना. बगार हर एक रितीन हांव ताका मोगासो ताचें सारकें आनी स्वरूप म्हाका दिलेलें तें महत्वाचें म्हणलें लेखून तो म्हाका आशिर्वादीत करता. म्हजी जिणी सदांच तुज्या जिविताच्या चाली मुखांतर सुमया, तुज्या जिविताच्या समर्पणा मुखांतर सुमया, तुज्या अमोलीक रक्ताच्या समर्पणांत सुमया म्हज्या जिविताक तो बचावी दिता, म्हज्या जिवितान बरेपण लाभयता. म्हज्या पातकांत हांव पातकाच्या मेळेपणांत हांव सुटका म्हाका दिता. जिवीत संतोषाचें जावन तो बदलता. सुमया ह्या खातीर ह्या रधनाच्या वेळार विशेष करून मोरये मायेचो उडास काडटा आसतना मोरये मायेन बापाक दिल्लो तो मान हांव नियाळटां. सुमया तो मान, त्या जिविताची चाल तुवें तुज्या संवसारी मिसावांत वर्णिली. हर एक रितीन बापाची कुशी करतेली, बापाच्या कुशे प्रकार चलतेली ती माय वर्ती जावन आसा. त्या मायची देख हर एक रितीन संवसारांत सबार जणांक लाभों दी म्हूण तूं आशिल्लोय आनी तेंच आयच्या दिसा ह्या आधुनीक काळार आमी पाळना साव. मुगाळा सुमया हर एक रितीन मोरी आमची माय तुजे सरशीन आमकां हाडून येता. तुज्या आदारान पात येवन जियोंक आमकां शिकयता. तुजें उतर आयकूंक आमकां ती आपोवणें दिता. तुज्या उतरां प्रकार
आमचे जिणी बांदून हाडूंक तीच तिच्या जिविताचे प्रेरण आमकां दिता. सोमया ह्या वर्त्या मायेचो मोरयेमायेचो उडास आमी काडटा आसतना मोगणा सोमया तिच्या जिविता मुखांतर तुजे थंय दिश्ट कंसोंक तुजे तावन प्रेरण जोडून भावट जिणी दृढ करूंक सदांच म्हाका तूं प्रेरीत कर, कृपा दी. देखून इसाया प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपांत अध्याय 9 वाक्य 2 तावन 7 हां तो म्हणटा, काळोखांत चलतेल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाचे सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. मोगळा सोमया निरंतरी तुजो उजवाड म्हजेर फांकलेलो आज म्हाका जळखाता. पातकाच्या त्या बुयरांत विलीन जावन आसतना सदांनीत निराशेच्या मनोभावांनी जिवितांत चलवणी उदेतना तुजें संगातपण म्हजे थंय आसा म्हणलें नियाळूंक हांव चुकताना. म्हाका तूं ह्या उतरां मारिफात इस्रायल परजेक दिल्ली बसवणी जिवाड करताय. त्या बसवणेन इस्रायल परजेक आपलें जिवीत बळवंत करूंक मुखार एक वर्तो मुखेली तांच्या जिवितांत एक सोडवणदार येतलो. त्या बरवशान जियोंक तांकां आपोवणें लभलें. आज म्हज्याय जिवितांत तूं सोडवणदार जावन आयलाय. तुवें म्हाका बचावी दिल्याय तुजें रगत वारोवन तुज्या जिविताचें समर्पण करन. त्या समर्पणांतय म्हजो मान आनी गौरव तुका पाठोवंक म्हाका कृपा दी. मरियमायेचें जिवीत मोगळा सोमया तुज्या मिसामाक सदांच आदारीत जावन आसलें. सर्वांनी तुजेशी आपली दिश्ट आपल्या जिविताची पावलां केंद्रीत करच्याक तिणें आपलें जिवीत पयल्यान त्या प्रमाणे बांदून हाडलें. जें कितें तूं करताय त्या सर्व कामांची शाबासकी देवा बापातय आसा म्हणलें तिणें दाखोवन दिलें. सदांच तुजो आदार तुजो सांगात जिणें बळवंत करता म्हूण कंगाल जालेल्या भियान भरलेल्या आपल्या जिवितांत उणेपण अनुभव करतेल्या लोकांक तिणें दाखोवन दिलें. खरी एका कार्यांनी सर्व रितींनी वस्तू उणें पडटा आसतना थंयसर विनती करून लोकांच्यो गरजो तिणें थांबयल्यो. आज तीच देख मोगळा सोमया म्हज्या जिवितांत तूं फावो करताय. तुज्या संवसारी मिसावाच्या सुरवेर तावन म्हरी माय विनती करच्याक तयार आसली. हर एकल्याच्यो गरजो आनी आखांत तुजेशी हाडून परिहार जोडचें तुजे तावन आपली कंगाल चल्ली निराशेन भरलेली जिणी बळवंत करची. जिविता दिशा चुकलेली जिणी नवी करूंक प्रेरीत करूंक तिणें तिचे जिविताची देख दिल्या. त्या खातीर कीर्तनगार कीर्तन 113 वाक्य 7 तावन 8 Psalm 113 verses 7 and 8 खालत्यांक तो धुळींतलो उबारता, दुबळ्या धाकट्यांक मेळ्यांतले तो वयर काडता, फुडाऱ्या मदें तांकां जागो दिता व आपल्या परजेच्या अधिपती मदें तांकां बसयता. आज ही कीर्तनगाराची उतरां मरयेच्या जिवितांत खरी जाल्ली आनी बापाची खुशी पाळलेल्याक तिचें जिवीत वर्तें केलेलें आनी तो मान फावो केलेलो आमी नियाळटाव सोमया. आमच्या जिणयेंत मरयेची देख देवा बापाक विश्वासी रावलेली जिणी जियोंक ह्या वक्ता हांव करपा मागता सोमया. कितें आसूं दी हांव सर्वेस्पराची चाकरन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जाव म्हणल्या उतरांक मान वागोवन बापाची खुशी पाळच्याक मरयेन आपली जिणी समर्पिली. बापाचेर तिणें भावार्थ दवरलो. बाप कितें आशेता तें आपल्या जिवितान करूंक ती पेचाडली. मोगळ्या सोमया आज तुज्या पांयां तळा हांव आयलां. म्हजी जिणी
बापाच्या कुशे प्रकार जियोंक बाप कितें म्हज्या जिविता मुखांत ह्या संवसारी मिसावान म्हाका दिल्ल्या जबाबदारेंत म्हज्या संवसारी पयणार तें समजून घेवंक म्हाका करपा दी. बापाचेर भावार्थ दवरूंक तुज्या उतरांचेर भावार्थ दवरूंक त्या बरवशान जियोंक त्या बरवशांत जीव आसा थंयसर संतोष आसा दादोसकाय आसा बरेपण आसा म्हणल्यार वळखून घेवन हे म्हजें संवसारी पयण सदांच तुका मानता तसलें जावन जियोंक म्हाका करपा दी. आज मोगाळ सोमया म्हजें जिवीत तुका समर्पिता. मोरयेची देख दिलेल्या खातीर तुका अर्गां दिता. म्हज्या जिवितांत सर्गींची आवय जावन आत्मीक आवय जावन म्हजी जिणी बळवंत करूंक म्हज्या जिणयेंत म्हज्या जिविताची दिशा चुकलेल्या वेळार परत पाटी हाडूंक ती आसा म्हणलें भावार्थान मानून घेता. तिची ससाय तिची विनंती निरंतरी ह्या दोनी काळार म्हज्या जिविता खातीर आसा. तुजे कडेन ती विनंती करता आनी हर एक गरजो म्हज्या जिवितांत ती पाटयता म्हणलें भावार्थान पाती येवन म्हजी जिणी भाग्यवंतपणाची करूंक म्हाका तूं कृपा दी सोमया. सबार पावटी संवसारांतल्या संगतींनी विलीन जावन हांव जियेत आसतना संवसारी आशा संवसारी अभिलाशा म्हज्या जिवितांत बळवंत जाता आसतना तुजे थंय म्हाका बोळ आसा सकत आसा म्हजी जिणी वर्ती जाता म्हणलें पाती येवन तुज्या मोगाक वेंगून रावंक म्हाका तूं कृपा दी. मोरी माय देवा बापान दिल्लें आपोवणें स्विकार करन देवा बापाच्या त्या सांगातपणांत रावली. त्या भावार्थान तिणें आपली जिणी हर एका मेटांक बापा थंय दवरली. तेच बरें म्हजी जिणी ह्या संवसारांत एक पयण सर्गी राजांत तें बापा थंय परत विलीन जाता एक वडटा. त्या खातीर हांगासर आसलें म्हजें तात्कालीक पयण सदांच भावार्थाचें करच्याक भाग्यवंतपणाचें करच्याक तुज्या मोगान प्रेरीत जाल्लें जावन जियोवच्याक तुज्या उतरां प्रमाणे ती जिणी बांदून हाडच्याक आनी एकल्याक तुज्या मोगाची रूच म्हज्या जिविता मुखांत हांवें दिवच्याक म्हाका तूं करपा दी. म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक म्हाका शिकय सोमया. मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमची जिणी सोमयाक समर्पया. सोमी आमचे संगी सदांच आसा. सोमी आमकां ताचो आदार दिता. मोरयेच्या त्या जिवितांत सदांच बापाची कुशी पाळच्याक तिणें तिची जिणी समर्पिल्ली आमी पळयल्या अनुभव केल्या नियाळ्ळा. आज तिच्या जिवितांत लाभलेल्या बरेपणाक ती अर्गां दिवन गायलेलें गीत आमी गायता आसतना आमची जिणी सोमयाच्या पांयां तळी दवरया. आयच्या दिसाची सर्व कामां सोमयाक आमी समर्पया. आयच्या दिसा आमच्या जिवितांत सोमयाचो सांगात बघून आमी आमची जिणी पवित्र करच्याक मोरये बरी देवा बापाक मानता तसली जिणी जियोवच्याक मोरये बरी हांव सर्वेस्पराची चाकरन हर एक रितीन आमच्या जिवितांत देवाचें उतर सदांच आमची जिणी सोबयता म्हणलें फाती येवन आयची दिसाची जिणी सोमकोनच्याक देवाचो आदार मागया. गावया गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको B94 पेज 85. म्हजो आत्मो सोमयाची वडवीक गाता म्हज्या तारोका थंय उल्हासता. म्हजो आत्मो सोमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणें केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. म्हजो आत्मो सोमयाची वडवी गाता
म्हज्या तारोकांतय उल्हासता ताणें केल्यान महात कार्यां जिणेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां ताणे आपले रस्ते दाखयली दयाळाय तिका सर संतती सदैव म्हूण मानतेल्यो कित्याक सत्यवंतांक विशीत कामां केल्यात भाग्यवंत सत्यवंताचे नांव म्हजो आत्मो सोम्याची व्हडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता ताणें केल्यान महात कार्यां जिणेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां आपल्या बळवंत बावड्या ताणें बळ दाखयलें हंकार्यांक गर्विश्टांक ताणें दुस्पाटायलें पदवेदारांक वयता सकला घाले आनी किरकोळ्यांक उंच बारले म्हजो आत्मो सोम्याची व्हडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता ताणें केल्यान महात कार्यां जिणेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां भुकेल्या लोकाची ताणें भूक थांबयली आनी रित्या हातान धाडलें ग्रेस्तांक पाटी आपणा भियेतेल्यांक दाखयता तो काकूट सदां संततेतावन संतते म्हजो आत्मो सोम्याची व्हडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता ताणें केल्यान महात कार्यां जिणेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतले जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर दिता विन्सेंट लोबो फ्लाविया जुडित डिसोजा बळकुंजे तावन काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाकर दिता 21st वेडिंग एनिवर्सरी उर्बान शर्मिळा सिक्वेरा किरें तावन जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाकार दितात बऱ्या भलायके पासोत आनी बरी जिणे सांगाती लाभलेल्या पासोत बरें काम लाभलेल्या पासो देवाकर दिता आदित्य एन उलवारे देवाकर दिता आतूस वेगस मोरयमायेच्या मनाक देवाक तोर दिता बद्यार तावन सर्व आशिर्वादां पासो देवाकर दिता क्लॉटी डिसोजा आमच्या जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासोत ह्या वखदां देवाक आमी अर्गां दिवया जिवीत ह्या संवसारांत जियेत आसतना देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतले जेजू मुखार दवरता बऱ्या भलायके पासोत पेनी डिसोजा दुबय तावन हर एक रितीन आपल्या जिवितांत बरेपण लाभच्याक संतोष लाभच्याक पिडेच्या त्या सर्व संगतींनी जेजून गुण करच्याक आदार मागता ऑल्वीन नितीन आयवन आनी जसिंता तशेंच 8 वर्सांच्या एक भुरग्याच्या जिवितांत सर्व रितीचें बरेपण लाभच्याक हर एक रितीन शिकपाक येवशीन आपली जिणी केंद्रीत करच्याक एक विधेय भुरगो जावन वाडच्याक देवाचो आदार मागतात तशेंच बऱ्या भलायके पासोत मागता विणा सेरावो दुबय तावन बऱ्या भलायके पासोत रोजलिन डिसिल्वा दुबय तावन जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता सोल ऑफ फेलिसियान रिचर्ड डिसोजा कॅनडा सोल ऑफ ग्रेसी पिंटो departed souls of the orphans by Hilda Pinto,
soul of Jerome Fernandez Beldor, soul of Danicia de Souza Paldane, soul of Peter Gomes, soul of John Stanley Gonsalves Honavar, soul of Luis Cajetan Fernandez Goa, soul of Irene Albuquerque Siddakatte, soul of Anthony Pinto Mumbai, soul of Martha Mary Cardoza on her death anniversary, Kemtur, soul of Edwin Iset Kodial Bail, soul of Leon Ronna, fourth death anniversary, Juliana Lobo, soul of Mary Ferravo Tokur, soul of Lloyd D'Souza Ranipura, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. ही आमच्या भाऊ बहिणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी आयच्या दिसाची सर्व आमची कामां साक्रामेंतांतल्या जेजूच्या पांयां तळा दवरतना दिव्य मोडया आनी सर्वेस्पराचे आशीर्वाद आमच्या जिविताचेर मागून घेवया. मेरे नाम जयसिंता हांव बॉम्बे तानातावन आयल्या. म्हज्या जिवितान जिवितान म्हाका जायते उपकार पावो जाल्यात. गेले त्या डिसेंबरांत म्हज्या पोटान खंडापट दूख सुरू जाल्ली. कितें करचें म्हाका कळून हांव डॉक्टरशी गेली. डॉक्टर म्हणलो तुका किडनी स्टोन. तरी हांव वखद दिली, पाटी आयली. वखद घेतना म्हाका देवाचें उतर वाचून मस्त देवाचें वास बरोवन वास्य मस्त मन आसा ते बायबल वाचतना म्हाका एक मन आयलें तो गुळयो घेनाका तूं टाबर आसतना म्हाका वच. तेन्ना डिसेंबरान ब्रदर प्रकाश रिट्रीट आशिल्ली. हांवें सगळें वखद बंद केलें आनी हांव रिट्रीट गेलें. रिट्रीट वचून दुसऱ्या दिसा तेंच्या हेजें एडर्सन चालू आशिल्लें. चालू आसतना फादरान सांगलें आयताना हेडो चालू आसतना हांवें सांगलें 121 म्हज्या पोटांत आतां 2 जोरान रोड सुरू केलें. एडो सुद्दां फादरा म्हणूंक लागलो एका भयणीचें फट कंप्लीट बरें जालें म्हणून. मागीर फादर म्हणलो म्हाका तूं वचून सोनोग्राफी कर. हांवें घरा सोनोग्राफी केलो. म्हजो सोनोग्राफी फुटलो नॉर्मल आयलो. ताका वर्ग परच्या दिसा पेंताच्या दिसा म्हाका हांगा येवन तो मस्त वास जालें. तागेर हांव नायट विजीट पळोवन आयलें. तेन्ना अक्षर पाद्रा कोट म्हाका सांगतालो. तेन्ना हांवें सांगलें म्हाका आनी एक पटेन मुलकेरीट वचोंक आसा. तेन्ना म्हाका नीट पळयता म्हाका कितें पटेन वचोंक मन जालें. हांवें म्हज्या भयणी सांगलें म्हज्या बरो आयला आमच्याच जोनाचें. ताका सांगलें म्हजें टिकेट काड हांव मुलकी येता म्हणून. ताणें टिकेट काडली. तेंय म्हज्या बरोबर आयलें. आयल्या उपरांत म्हाका मस्त बटेन कोण जाणा म्हाका ल्हान आसतना हांव फस्ट पावस सायकल पडिल्लें. पयल्या सायकल पडिल्लें तेन्ना म्हाका पिठाची प्रॉब्लम आसली. पिठाची प्रॉब्लम म्हज्या आतां म्हाका गुत्तना खाल म्हणून लास्ट टायम मागीर म्हज्या 2 सर्जरी जाल्यात. 2 सर्जरी जाल्यात म्हज्या सर्जरी जाल्यात. जाल्यार म्हजे मम्मी 2004 सरली. मागीर 18 म्हजो पप्पा मनस्ते पिडास चालू 5 वर्सां हांवें म्हज्या पप्पाची साकरी गेली. हांगाच्या देग मंदिराचें पायण हांव म्हज्या किचनान बेडरुमान सगळ्यान दवरून काली मागून आलें. म्हजें दूख कोणाक सोंसून आयलें. पण तेजो म्हाका म्हणलो पुता नाका रडा नाका हांव तुका सांगात दिता. तेन्ना उदर म्हणजे आसा बाबा म्हाका सांगात दी. 5 वर्सां पप्पाची सेवा केली. लास्ट 2 वर्सां पयलीं म्हजो पप्पा सरलो 90 वर्सांचो. मागीर हांव 2 बटेन हांगा रिट्रीट म्हज्या पप्पा मामीच्या मागणान हांव 2 रिट्रीटाक पावो जाली. आनी हांगा आयल्या म्हाका हांगाचें जेवण मस्त बरें जालें. आनी म्हाका 4 दिसांची इतल्या ह्या जगांची शिकवण आयकून मस्त बरें जालें. तुमी या हांगाची रिट्रीट म्हाका मस्त बरें लागता. अशें लागता म्हाका हांगा वचून म्हणून ना. Argan tuka Jesu. Argan tuka Jesu. Hoglap tuka. Mariman tuka. Thank you. God bless.
सर्वेस्पोरा आमच्या रस्तारा तुझे समोर आम्ही आयल्या जीवदातारा आमच्या पोसतारा तुझो वादा आम्ही मागता पोबी तुझे ते कान सर्गीचे अमृत पिवन ते जीविताचे जाऊन दिया दारानी बोलते आमचे हातेर मोगाचे सेवेचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्तय मोगाच्या भवन आणि बहिणीनो, आयच्या दिसा पवित्र सभा मरियेच्या राणेपणाची परब आचारसिता. परत पवित्र सभा आमकां मरियेच्या देखीन आमची जिणी बावार्थान जिवोवच्या अवकाश करून दिता आसतना मरियेची ससाय, मरियेचो आदार आमची जिणे भाग्यवंतपणाची करच्याक निरंतरी आसा आनी सर्वेस्परा देवातय आमच्या जिविता खातीर ती विनंती करता. तिणें संवसारांत जियेलेल्या विधेयपणाच्या देवाक मानता तसल्या जिणेच्या त्या वर्त्या जिविता पळयना खातीर तो कुरव तें राणेपण तिका फावो जालें. देवा बापान वर्तो मान आनी गौरव तिणें विधेयपणान जियेल्ल्या जिविता खातीर दिलो. आज तो नियाळटा आसतना आमची जिणी भाग्यवंतपणान जियोंक दिल्ल्या पवणे स्विकार करूंक उलो दितात. देखून जायते फावटी आमच्या जिवितांत विधेयपणान देवाची खुशी पाळच्यांत, देवाचो मोग जाणा जावन जियोवच्यांत सुकलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीच फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुझ्या पुताच्या आवयक ओंकार मरियेक आमची आवय आनी राणी तुवें करून दिल्याय. ह्या तुझ्या परबायेच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासताव. आनी तुवें तुज्या भुरग्यांक सर्गा राज्यांत तयार करून दवरल्या ती महिमा आमचे माये राणयेचे विनवणेन आमी सोडूंक पावो म्हूण तुजे लागीं मागताव. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वसप. कळोकान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोष सोडयलोय. लुवणेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात.
तशें ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे बाराचें जूं, तांच्या खांदा वयले लांकोड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलाय. धरणीर जणजणतली सगळीं पांयतणां आनी रक्तांत लोळयल्लीं वस्त्रां उलपण वेतेलीं आनी उज्याचो ग्रास जातेली. कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां. विस्मीत बूद देणार पदवेदार देव, सस्नीक बाप शांतीचो कुंवर, तसो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजान सदांकाळ शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपले राज चलयतलो. आतां थावन नितेकाळी न्यायनितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राजचो तीर करतलो आनी सांबाळटलो. दळबारांचो सरेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतार हें. देवाचे बड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. वय सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. उदंती तावन अस्तंते पर्यंत सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तुती जावं. सर जाणांगात मदें तोच महोन्नात, अंतराळा वयर गसता ताची महिमा. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? उंचायेर आपल्या सिंहासनार तो बसला. तरी सकला पळोवंक आपल्या उंच स्थानांत हांव तो भगवता. वय सर्गा प्रथमेचेर दिश्ट लावन तो भगवता. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. खालत्यांक दोळींतली तो उखलता, दोबळ्या धाकट्यांक मेळ्यांतली तो वयर काडटा. कुंवारा बराबर तांकां जागो दिता. वय आपल्या परजेच्या कुंवारा मदें ताका बसयता. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सदैव तूं ओंकार मरये देवाचें उतार जागोवन दवरून आपल्या अंतस्करणांत तुवें आटयलें. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. सोव्या महिन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतली एक औंकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते औंकवारीचें नांव मरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, न मान देवाचे कृपेन बदलले, सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी हो न मान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्यान चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्य सान सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी औंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली.
देखून तुजे तावन जल्मोनच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मरियेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची चाकर न, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचें उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, बरवसो आमकां निराशी करिना म्हणलें आमच्या ह्या वर्साचें ध्येय वाक्य आयच्या दोनी वाचपांक सरी केलें जाल्यार तें बऱ्यान लागू जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत इसाया प्रवादी मुखांत्र काळोखान सकतेल्या लोकांक एक उजवाड कसो हर एक रितीन आपली जिणी परसळावचें जिवीत लाबोवचो व्यक्ती उदेतलो, सोडवणदार उदेतलो आनी हर एक रितीन सर्वेस्पर देव तांच्या जिवितांत तो बरवसो, ते बरवशाचें किटाळ तो जागयतलो म्हणलें स्पश्ट करता. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत मरियेक देवाची माता जावचें भाग देवदूत देवाचें उतर घेवन आयिल्ल्या वेळार थंयसर लाभलेलें आमी आयकलें. एक किटाळ मरियेन बरवशाचें थंयसर जागयलें. जर तर आपणे जियेल्ल्या जिविताक हर एक रितीन देवाची खोशी पाळिल्ल्या जिवितांत देवान दिल्लो अवकाश तिणें गळसूंक नातल्लो जाल्यार, त्या उतराक खालती मान घालूंक नातल्लो जाल्यार तो बरवसो थंयसर निराशी जातो. हर एक रितीन थंयसर देवाच्या योजनान ताणें आयोजीत केल्लें थंयसर घडतें ना. पूण एक किटाळ संपूर्ण रितीन देवाचेर पातयेवन मरियेन उपजाशें केलें आनी थंयसर बरवसो जिविताचो उपजालो, बरवसो सोडवणेचो उपजालो, बरवसो सदांच जिवीत दिवचो थंयसर उपजालो. त्या खातीर मोरी ताच्या फाटल्यान आपली जिणी बरवशाची कर्ण जियेल्ली म्हणलें स्पश्ट आसा. देखून हर एक रितीन मोरयेचे जिणी आमच्या जिवितांत पवित्र सभा प्रेरण जावन दिता आसतना आमी हर एकली मोरयेच्या ससायेन जियेता. कोंताचो तेर्स मोरयेन जियेल्लें तें भक्तीपणाचें जिवीत, मोरयेन विधेयपणान पाळिल्लें ते जेजूच्या मिसांवाचें जिवीत आमी सदां नियाळटा. तेंचो मिसांव इस्रायल परजेक देवान ताचेर दिश्ट केंद्रीत जावन दवरन जियोंक आपयलेलें. तें बरवशाचें किटाळ सदांच जिवाड दवरूंक तांकां आदेश दिल्लो. आज तोचो आदेश ह्या दोनी वाचपा मुखांत्र प्रत्येक करून मोरये मायेच्या जिविता मुखांत्र आमकां लाभता. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर देव ताचो आदार पाठयता आसतना तें बरवशाचें किटाळ आमच्या निराशेच्या, आमच्या कंगाल जाल्ल्या, आमचो बरवसो सांडलेल्या जिवितांत उपजाशें करता. ताका आमी इडें दिवया, सर्वेस्पराची वाट समजून घेवया, भावार्थाची वाट समकवया. आमेन. उंडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रुपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचें तुका भेटयता, जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता. जिणी देणी आमची तुका भेटयता, सुखांत तशें दुखां तुजेर पातयेता. मोरये परी क्रिस्ताक प्रकाशीत करता, सर्गीचे रास बांदून आमी वावुरता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्क्या पयस जादाबास सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुतान कुर्सार तुका आपलें समर्पण करतना आमकां आपल्या आवयच्या गोपांत घाली. तेंच समर्पण आतां आमी तुका भेटयतना जेजून आमकां दिल्ले माये वरवीं
तुका मानता तसलें आमच्या जिविताचें बलिदान करूंक आमी पावो म्हूण विनम्र काळजान मागता हांव आमच्या सोमया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमची सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोरयेच्या राणीपणाच्या नित्यांकवारी मायेक आमी मान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणताव. तुका वंदिताव. तुजी किर्ती परगडताव. आपल्या अंकुवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्रत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित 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 दळबारा सो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्परा चे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटूया. सोमी जेजू मेलो. सोमी जेजू मेलो. सोमी जेजू जीवन झाला. ओ भावार्थासो घुट आमी परगडता. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाटय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. हांव कुंवार मरिया देवाचे माये संगाती भगवान जुजेतीचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
Tias Jesu vorbim, tias Jesu sangata, tias Jesu tai. पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वैदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवाडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. तुझे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें भितरूनचें म्हाका पावना, तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D67 D 67. जेजू तू ये काळजा, तू ये पिडार करून तू ये. तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या. लागीं ये तू वेगीं ये, लागीं ये तू वेगीं ये. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा ओंकार मरयेचे राणेपण संभ्रमून ह्या दिनवासनेच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ही आमची सर्गींची राणी आनी माय आमकां ह्या संवसारांत जेजुरायाचो पाटलाव करूंक शिकोव आनी मरणा उपरांत ससनाच्या जेवणांत वांटो घेवन संपूर्ण दुखेस्त सुखेस्त जावंक आमकां व्हरूं. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देविकाना बुकांत गीत नंबर G3. जिनियेच्या पैनारा वाजता एक सूर समकना. मरिये मायेक उलो मारता कसलीच बिरान म्हाका ना. ये मोरये ये तूं आमचे संगी, आमकां तुज्या गोपांत घे. पावशा भीत आमकां जेजू लागीं. ये मोरये ये तूं ये, ये मोरये ये तूं, ये मोरये ये तूं, ये मोरये ये तूं ये.
मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां भगवान कुसाचे कुरवेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.